फादर आयज तुमी संदीपाच्या घरा आयिल्ले आहात ताका बर्थडे विशीस दिवपाक लागून कितें सांगचें दिसता तुमकां? संदीप साळगांवकर एक म्हजो बरो सारको लागशिल्लो इश्ट आनी एक बरो व्हडलो मित्र. संदीपाच्या वांगडा हांव सदांच आसा आनी ज्या हातून संदीप पावल उबारता तातूंत हांव सदांच ताका सपोर्ट करपाक तयार आसा. संदीप म्हजो मित्र जायते वर्सांचो. हांव जायतीं वर्सां जालीं ताका वळखता आनी जायती समाज सेवा ताणें केल्ली आसा ती पळोवन म्हाका चड खुशालकाय भोगता. आज ताचो वाडदीस जावन हांगासर येवन ताका विश करपाक एक म्हजें कर्तव्य आनी हें जावन आसा खुशालकायेचें कर्तव्य. हें हांव पाडूंक आयलां आनी संदीपाक हांव आयज लांब येस मागतां आनी जायतो ताका सक्सेस मागता. ज्या तितून तो पावल उबारता तातूंत ताका जायते देवान यश तुमचें म्हूण म्हजें मागणी. आतां तुमकां आनीक म्हाका विचारचें दिसता, तांच्यांनी एक इंट्रस्ट दाखयला MLA कॉन्टेस्ट करपाक लागून. ताजेर तुमी तो मॅसेज कितें आसतलो? सदांच हांव संदीपाक पळयता आसतना समाज सेवा ताच्या काळजाक चड लागशिल्ली अशें म्हाका दिसता. ताच्या घरान सकाळचो जायतो लोक येता. तसोच तो आतां जिल्ला परिशद निवडून आयिल्लो खूब व्हडल्या संख्येन जिखून आयिल्लो आसा आनी तशेंच लोकां सभे ताचो प्रेम आनी ताचो प्रेम लोकां सभे आसा तो पळोवन म्हाका चड खुशालकाय दिसता. तो कसलें पावल उबारता जाल्यार म्हाका दिसता तो फॉलोवंत आनी येसवंत जातलो म्हणून. जावं तो MLA म्हाका चड खुशालकाय भोगतली तो एक दीस MLA जालो जाल्यार. पुणून आज ताच्या वाडदिसाक हांव ताका जायती शुभेच्छा आनी जायती देवाची बेसामां मागता.